Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Argan Bapak. Argan Jesus. Argan Poitratmya. Argan Triyeka Deva. म्हजें नांव कॅथरीन. हांव मणिपालतान आयल्या. आतां म्हजी गजाल कितें म्हळ्यार म्हाका मस्त वर्सां आनी 25 वर्सां हांव न्हू म्हाका आल्सराची पिडा आसली. हांव हांगा इंडियान नाटली. हांव केदळे रजीर येतली वेतेली कोयट्यांगेर आरब्यांगेर 45 वर्सां हांवें काम केलां एकाच घरा एकाच धन्यांत. आनी हांव येता म्हळ्यार ती सोड नाटली. आनी त्या दळ्यांत म्हाका तशें केदळे अशें जावन नासलें पटांत उलोवप आनी दूख अशें पुराय आसतली. तांकां धन्यांक हांवें सांगचें अशें अशें जाता म्हाका हांव अशें म्हणून. तर धन्यांनी सांगलें कांय बी नाका आमी तुका दोतोराडे व्हरता म्हणून. ताणें प्रायवेट दोतोराडे व्हरून वखद केलें. आनी वखद केलें जाल्यार कितलो तेंप थोडो तेंप मागीर परतीक सुरू जातालें. अशें म्हणून तें हील जाता तूं कांय बी नाका अशें म्हणून दोतोर तेंचे सांगतालें. जातालें सुमार 1-2 वर्सां म्हणसर म्हाका कांय जायनाटलें बरें आसतलें. हांव नॉर्मल जेवण आनी अशें पुराय करना आसली. हांव मागीर परतेक सुरू जालें. अशें करून 2 फावटी तांणी कुवेटांत इंटोस्कोपी केली. दोनी फावटी आनकटीक फोट जाल्ले ते इंटोस्कोपींतल्यान फोटे काडले आनी दाखयले म्हाका. हांव भियेली. हांवें म्हणलें अशें कशें जावचें आनी हील जायना गे तशेंच उरता गे अशें म्हणून हांव दोतोराक आनी सवालां करतलें. तर ताणें म्हणलें ना ना तशें कांय जायना तूं बरें जाता कांय भियेनाका अशें म्हणालें. मागीर म्हजे थंय दीस काबार जाले आनी हांव इंडियांत आयलीं. सुटयेर म्हणून आयिल्लीं हांव. कोरोनाच्या टायमार हांव हांगा आसलीं. इप्रिमीत कोरोना जाल्लें त्या दाळा. तर थंयसर पुराय बंद केलें. हांगाच्यान प्लेनां येवची पुराय बंद केलीं. आनी म्हाका कितें करचें म्हणून कांय कळना. धन्यांक सांगलें अशें जाता म्हूण कितें करूंक गे म्हणून. ते म्हणाले कांय भियेनाका तुका पळयता आमी व्हरूंक अशें म्हणाले. मागीर व्हरूंक पुराय तयारी करतना म्हाका सांगलें थंय एअरपोर्टाचेर तुका हें करतलें येवंक दिवचें ना भायर तूं थंयच राव अशें म्हणून म्हणालें. मागीर फुडें कितें जाता पळया अशें म्हणून जायत म्हूण सांगलें आनी हांव रावलीं. आनी म्हणटना म्हाका हांगा आनी परतेक सुरू जालें पोटांत उलोवप आनी देंक येवचें आनी गॅस्टीक हें पुरो जावंक सुरू जालें. मागीर हांव आद्याच्या हॉस्पिटलाक गेली. थंय सतीश म्हणून दोतोर आसा आल्सराचो स्पेशलिस्ट तो. पूण ताचे लागीं वचून ताणें म्हाका 2 फावटी 1 वर्सान 2 फावटी इंटोस्कोपी केली. तातूंत ताका सगळें मेळ्ळें भितर कितें आसा तें पुराय. ताणें म्हाका सांगलें बाय अशें अशें आसा तर कालीं करचें गे म्हणून. आतां ऑपरेशन जावन म्हणालो तो कालीं करचें ऑपरेशन करया गे म्हणून. कित्याक तुका तुज्या प्राया प्रमाणे तुका ऑपरेशन करूंक आमकां कशें हें जाता तिके कश्ट जाता आमी चिंतेचें पडटा अशें म्हणालें. तर मागीर हांवें म्हळें अशें जाल्यार कशें म्हणून तुका वखदां दिता म्हणालो दोतोर. जायत म्हळें वखदां दी म्हळें. त्या वखदांत सुमार बरेंपण जातालें. पूण ते वखदां 2 दीस स्टॉप केली जाल्यार परतें म्हाका तशेंच जातालें. हांवें वचून परतेक दोतोरा मेळ्ळी आनी हांवें सांगलें अशें अशें जाता म्हाका आनी परतेक कालें करूंक म्हणून. ताणें म्हणलें तूं एक काम कर हांव तुका सिटी हॉस्पिटलान धाडटा. थंयसर चंद्रशेखर दोतोर आसा त्या दोतोर तो सर्जरी करता अशें म्हणालो. म्हाका तेशें भिरांतशें दिसलें. मागीर गेलें हांव तरी. ताणें म्हाका सगळें बरोवन दिलें. तूं सगळी तुजी रिपोर्ट करून घेवन ये ब्लड रिपोर्ट आनी सगळें म्हणजे एक्सरे कार्डियोग्राम हे सगळें करून तूं रिपोर्ट घेवन ये अशें म्हणलें. सगळें केलें हांवें पुरो तयार केलें. सोमारा दिसा हांव दोतोरा कडेन हांगा हॉस्पिटलाक गेल्या दाळा म्हाका म्हज्या भयणीचो घोव मेळ्ळो. ताका सांगलें तूं तिके राव. हांवें म्हज्या भयणीक कोणाक सांगून नाटलें हांव मणिपाल रावतलें न्ही गे. थंय तानूंत हांव म्हजे इल्ले वस्तूर काडून बॅग काडून हांव गेल्लीं हॉस्पिटलाक. एका वेळाक एडमीट करता जाल्यार रावचें म्हणून गेल्लीं. देवाचेर जेजूचेर भरोसो दवरून मेल्यार जेजू चिंत आनी वाचल्यार जेजू चिंत म्हणून अशें करून हांव गेलीं. आनी दोतोराक सांगलें. मागीर चीट दिली ताणें बरोवन त्या दोतोराक. ताणें थंयसर गेल्या उपरांत म्हाका ताणें
डॉक्टराक मेळोंक आपण हेलें भितर आपण हेलें म्हणजे भयणीच्या घोवाकी सांगलें तूं राव म्हणून तो रावलो. तोय आयलो भितर आपण व्हेल्या दाळा. म्हज्या मुखार तो ओपनली सांगता की तुज्या अनकटे भितर तूं पोटा भितर अणकटी आसा पळय ती एका वाटेन तुजे पुरो गॅस आसा पळय तुजें तें जेवण जिरवण जावन गॅस आसता तो पुरो लिकेज जाता. तशें जाल्ल्यान तुका फुडले एमर्जन्सी तुका ऑपरेशन करचें पडटा. पूण तुजी प्राय तिका व्हड जाता न्ही. व्हड म्हळ्यार म्हाका 75 वर्सां आतां. जरी पूण सांगलें हांव जेजूचेर भरोसो दवरतां तो म्हाका बरो करतलो अशें म्हाका बळ दितलें अशें हांव सगळें करूंक शकतां. म्हाका धैर्य दी जेजू अशें म्हूण सांगलें. मागीर ताणें सगळें बरोवन म्हाका सगळें एक पेपराचेर पुरो तो नक्षा काडून दाखयता म्हज्या पोटान कितें आसा आनी खंयसर ऑपरेशन केल्यार कितें जाता सगळें म्हाका दाखयता. म्हाका खुद्द दाखयता. म्हज्या भयणीच्या घोवाक दाखयना म्हाका दाखयता. तरी पूण ताणें चिंतलें हांव भियेता म्हणून. तरी पूण म्हाका इल्लो घाम सुटलो. तर म्हळें हांवें म्हळें कांय ना जेजू म्हजे सांगात आसतना म्हाका भियेचें म्हणून कांय गरज ना. तोच सगळें बरें करतलो अशें म्हळें. आनी जाय तूं एडमीट जावंक तूं तयार आसाय गे म्हणाला. वय डॉक्टर हांव तयार आसा म्हूण सांगलें. मागीर म्हाका वार्डाचे नंबर दिवन म्हाका वार्डाक धाडलें. हांव थंय वार्डांत रावली. आनी दुसरे दिसा सकाळीं तुका 9 वरार ऑपरेशन आसतलें म्हणूंक लागलो. जायत म्हूण सांगलें. म्हाका आपण येलें. मागीर सकाळीं आयलीं तीं सगळीं म्हाका आपण व्हरूंक ऑपरेशनाक. हांकां सांगलें म्हाका ऑपरेशन आसा तुमी येता जाल्यार भायर बसा आनी म्हाका ती भितर आपण व्हरतात अशें म्हूण सांगलें देलपिनाक. आनी देलपिनाची धूव आनी तें करून आयलीं तीं थंयसर. म्हाका थंय कांय गोत्तू ना. म्हाका भितर व्हरून मेजार घाल्लें तितल्यान गोत्तू. तांणी म्हाका ती इंजेक्शन दितात पळय पेंगटाक तें इंजेक्शन दिलां गी ना गे तेंय गोत्तू ना. म्हळ्यार म्हाका दात ना म्हणजे कोणा कडेन उलोवंक जायना कांय जायना. सुमार 3 डॉक्टरांनी ऑपरेशन केलां म्हणटा. आनी काले म्हळ्यार कितलीं वरां जालीं 9 वरां 9:30 सुरू केल्लें गे. मागीर सांजेर 5 वरार काबार जालें. आनी म्हाका वाडाक हाडून घालें. वाडाक हाडून घालतना पांय धाडयता हात पांय धाडयता हांव. तें म्हाका कांय गोत्तू नाटलें. मागीर डॉक्टरान सांगलें तुका पळय हांवें तुका पयलेंच सांगलां सायड इफेक्ट जावंक जाता आनी एटॅक येवंक जाता. ह्या सगळ्या कामान तूं धैर्य आसता म्हूण तुका धैर्य आसता म्हूण हांवें म्हळें सांगलें धैर्य आसा म्हूण सांगलें. पळोवंक गेल्यार 12 वरां उपरांत म्हाका प्रेशर चडटा. प्रेशर 190 जालो. 90 वयर गेलो. 200 जालो. मागीर हांवें म्हज्या भयणीक मागण्याच्या भयणीक सांगलें. कोणा कडेन सांगून तिका फोन करयलो सांग अशें अशें जाता म्हणून. आनी ते प्रेशर चडल्या उपरांत ते म्हणटा चड ओवर प्रेशर चडत जाल्यार सायड मारता नाटल्यार एटॅक येता अशें म्हणून डॉक्टरान म्हाका पयल्यान भियेन दवरलें. मागीर हांवें म्हज्या मागण्याच्या भयणीक सांगून तिच्या मागण्या वरी हांव बरें जालें. म्हाका आत्मीक फादर जेरी म्हणजे तांणी म्हाका म्हजे खातीर मागणी केला. आनी जमतीत असल्या देवीक कुटुंबाच्या सान्यांनी सगळ्यांनी म्हजे खातीर जायते जाणांनी मागला. तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या भयणीन मस्त ताणें साखरी केल्या आनी म्हजी साखरी करनंत आसा. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. मागीर म्हाका डॉक्टरान सांगलें की तूं सकला देंवन चलाजे. डॉक्टरान नर्सीक सांगलें तिका सकला देंवन चलया म्हणून. 2 जाणां नर्स आयलीं आनी मागीर म्हाका सकला देंवयलें. सकला देंवयलें 2-3 मिनटां काडलीं हांवें कश्टांनी. ताणें म्हाका घट्ट धरलें. 2-3 मिनटां काडून फुडें वचून मागीर परते फाटीन काडल्यार गत न्हिली. मागीर ताणें डॉक्टरान फोन करून विचारलें ती चल्ली गे कशें वय वय चल्ली. हां ओके म्हाका तेत भिरांत आसली ती चलता गी ना गी अशें म्हणून. मागीर ते प्रेशर चडटाना 12 वरार ते डॉक्टरनीक फोन करून सांगलें की तिका प्रेशर चडनूच आसा कालें करचें डॉक्टरांक कोण्णी नात अशें म्हणून सांगलें. मागीर एक लेडी डॉक्टराक धाडलें. ती म्हज्या वार्डांत रावली ICUंत रावली ती. आनी घडी चेक करूनच रावली. सगळें म्हाका कितें वायरान तें हें पुराय लावन दवरल्यात तें पुराय कालिंगे चलता तें काडयांनी. आनी कालीं त्या मिशिनाचें चलन आसा तें पुराय चलन आसा. ती पुरा कळटा म्हाका कालें करतात कितें म्हणून. आनी उदक पिवंक दिते रावतात. ग्लुकोज चडयल्ले कडेच आसलो. तशें जाल्यान देवाचे दयेन म्हाका जेजून मस्त बरेंपण केलां. आनी म्हणजे म्हाका जायते पिडाच्या धीं आसली जेजून म्हजी सगळी निवारल्या. 2 पांयांचें म्हजें ऑपरेशन जालां. सगळी म्हजी कूड ऑपरेशनाचीच. पांय
बावळे पळोवंक गेल्यार बावळ्यांक एक बावळ्याक ऑपरेशन केलां, 2 पांयांक ऑपरेशन केलां, आनी खंय म्हणून कायले सांगो म्हाका बरें लागना, देखून सगळी कुडी म्हजी कूड सगळी ऑपरेशनाची जावन गेला. तर जेजून म्हाका हर एक पिडेंतले म्हाका निवारला, बरें केलां म्हाका जेजून. आनी हांव एकशिरी रावता जाल्यार म्हाका कांय भिरांत ना. हांव एकशिरी रावतलें, जेजू कडेन उरलो नंतर रावचें, आनी गायनां गावन ती गायनां गावन नंतर रावचें. हांवें ही म्हणटा तूं एकलें कशें रावता ह्या घरांत, कशें रावताय? हांवें म्हणलें म्हजें घर न्ही, म्हणजे विल्ला न्ही, हांव फ्लॅटान रावतां. आनी मागीर हांवें म्हणलें ना, म्हाका बरें जाता हांगा, जेजू कडेन उरलो नंतर रावंक जाता, म्हाका बायबल घेवन वाचतां, गायनां करतां, सगळें करतां, म्हाका नाचतां, सगळें करतां म्हणून सांगलें. वय गी बरें आसा. तर ही म्हणटात तांकां धैर्य पावना हांव एकली रावता म्हणून पळोवंक. देखून देवान जेजून म्हाका बऱ्या भशेन दवरला. जेजूक हांवें कितलीं आर्गां दिल्यार उणींत म्हणटा वय. आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आनी इतल्यार हांव मोग दितां.